आमचे प्रेस मिडिया हांगा पावले म्हणून तुमचे धन्यवाद म्हणटा। जशें आमचो योगेश गोयकर हांणी तुमकां सांगलेलें आसा की आयचो जो विशय आसा तो कसो हेंच्यांनी इलेक्शना पुरतो मर्यादीत डेव्हलपमेंट करप आनी इलेक्शन रिजल्ट जाले उपरांत ते काम कशें अर्दवट दवरप हेजे आज तुमी एक एग्जाम्पल हांगा आमच्या अंजुना गांवांत पळयता आसतले। खंय तरी तशें ताणें सांगलें की डांबर घालपाक सुरवात केलो, सगळ्या गांवांत डांबराचो वास येवपाक लागलो आनी इलेक्शनाचो रिजल्ट जायना फुडें काम एकदम ठप्प पडलेलें आहा। आज कालचे 2 दीस जाले आमी पळयता खुबशे ट्युरिस्ट लास्ट विकेंडार हांगा ह्या रस्त्यार पडले आनी आमच्या अशें कळून येयलें की हो जो रस्तो जो इतल्या वायट परिस्थितीन हेच्यांनी करून दवरला हेजो इफेक्ट जो आसा पळय हो लोकांक जावपाक लागला। खंय तरी कोणाचो जीव हानी जावचो न्ही म्हणून हांव एकदां विनंती करता आमची शिवोलची MLA डिलारा लोबो कडेन की उरलेलें जें काम आसा तें तेंच्यांनी बेगिना बेगीन सोंपोवचें। आमी एक अल्टिमेटम दिता 8 दिसां भितर ह्या रस्त्याचें काम तेंच्यांनी सोंपोवचें, नाजाल्यार आमी आमच्या गांवकारांक सगळ्यांक एकठांय करतले आनी तिच्या दारान वचून बसतले आनी PWDच्या ऑफिसान वचून बसतले।